सांगितल्या एसटी आरक्षणाच्या प्रश्नाचेर मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आपली भूमिका स्पष्ट केल्या। धनगर समाजान एसटी आरक्षणाची मागणी केल्ल्याचेर उलयतना तांणी हे संबंधी प्रक्रिया आणि मागणी हांचेर टिप्पणी केली। आरक्षणाच्या प्रश्नाचेर समाजाची भावना मतीत दवरून सरकार फावो ती पावलां उबारता अशें तांणी सांगलें। मजगती भाजपान एसटीचो खंयचोय उमेदवार दवरल्यार आपलो ताका पुराय तेंको आसतलो अशेंय मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें। खंय एसटी समाजाच्यो मिटिंग्यो जाता आनी अशें आयकूं येता की समज सांग्यार एसटी रिजर्वेशन जायना जाल्यार तुमच्या अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट उबो करता म्हणून हेजे तुमचें कितें प्रॉब्लेम ना, कारण लोकशायेन भितर प्रत्येकाक हक्क आसा निवडणूक लढपाची आणि एसटीच्यो मिटिंग्स जातल्योच आणि तातूंत भितर गैर कांयच ना, कारण हो त्यांचो न्याय हक्क आसा आणि तातूंत भितर जर रिजर्वेशन जालें जर जायत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी तर्फे जो कॅन्डिडेट आमकां दितले एसटींतल्यान जाल्यार हांव ताच्या बरोबर संपूर्णपणान रावतलो। हांवें जें इतके पर्यंत कार्य केल्लें आसा ते कार्य आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणून केल्ल्या ते सुभाष फळदेसायचे वैयक्तीक न्ही। म्हणजे म्हजें मत आसा की तांकां जर एखादे वेळ हो रिजर्व जालो जर जायत जाल्यार संपूर्णपणान आमी म्हणजे सगळे झोकून दिवन काम करतले आणि भारतीय जनता पार्टीचो दिल्लो उमेदवार आमी निवडून हाडटले। येदा कदाचित रिजर्वेशन जालें ना म्हणून तुवें दुसरो प्रश्न काडलो आसा की ते आपलो एक कॅन्डिडेट दितले। जर पार्टीन तांचो दिल्लो कॅन्डिडेट जर घेतलो जर जायत जाल्यार निश्चितपणान हांवूय ताचें म्हणजे सारथीपण करतलो आणि त्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडटलो। जो कॅन्डिडेट आमकां भारतीय जनता पार्टी दिता तो निवडून हाडपाचें कर्तव्य हें आमचें आसा। समज धनगर समाजाचे तेंच्यांनी खंय तरी सरकाराक डेडलायन दिल्ली आसा की 15 ऑगस्ट म्हणल्यार कितें आमगेलें फायनल करचें ना जाल्यार आमी त्रेवे आंदोलन जावं कितें तरी मुखाल्ले स्टेप घेता म्हणून तेजेर सरकार आनी पार्टी घेवन पळयतले की तांचे निवेदनां जी दिले नंतर सरकार योग्य मार्ग काडीत आसा। म्हाका दिसता की धनगर समाजाचो जो प्रश्न आसा तो खूब प्रलंबीत आसा आणि तो न्याय हक्क तांकां मेळपाकय जाय, कारण आमी पळयताले की जेन्ना गावडा वेळी पुणमी हांकां जेन्ना हें मेळ्ळो दर्जो मेळ्ळो तेन्ना धनगर समाज खंय तरी फाटल्यान उरलो आणि हो तांचो परत एक फावटी न्याय हक्क आसा। ते आपल्या खातीर लढो दीत रावतले आणि तांच्या लढ्याक यश आयलें जर जाय जाल्यार एखादे वेळ हो तांचे एसटी भितर समावेश जातलो आमी तांचे वेलकमूच करता। आणि हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून आतां पर्यंत हांवें तांच्या फाटल्यान पूर्णपणे पाठराखण केल्ली आसा। हांव म्हजे तर्फे दिल्लीकय वचून हांवें प्रयत्न केल्ले आसात। जरी म्हाका कोणी खंय कितेंय म्हणूनी जरी म्हजे कडेन त्यो संघटना आयल्यो ना जाल्यार पसून एक दीस खंयचेच कांयच डिले करनासतना आमी ज्या ज्या वेळाचेर आमकां रिकमेंडेशन अमेंडमेंट करपाक जाय त्या वेळाचेर अमेंडमेंट करून दिल्ले आसात। पूण खंय तरी तेंच्यांनी सुद्दां कॅन्डिडेट हाडल्यार तुमकां खंय तरी कॉन्स्टिट्युएन्सी कांय प्रॉब्लेम ना। हांव परत सांगता की सुभाष फळदेसाय हो जन्माकच आयला आमदार आनी मंत्री रावपा खातीर न्ही। आमी कार्य करता करता हांगा पावल्ले आसात। सुरवातीचे म्हाका दिसता की गेले ते 35 वर्सांचे कार्य भारतीय जनता पार्टीन भितर आसा। एक पंचायत सदस्य म्हणून, एक जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून, एक आमदार म्हणून, डेप्युटी स्पीकर म्हणून आणि आता मंत्री म्हणून आमी कार्य करीत आसात। हांव बूथ प्रमुखूय भारतीय जनता पार्टीचो जालो, हांव मंडळ अध्यक्ष जालो, हांव जिल्हा अध्यक्षय जालो, हांव स्पोक्सपर्सनय जालो आणि अनेक म्हाका मिडियाची जबाबदारी गोवा लेवलाचेर मेळ्ळी। हांवें म्हाका दिल्ल्यो ज्यो जबाबदारी आसा त्यो पूर्णत्वाक हांवें व्हेल्ल्यो आसात आणि त्या वेळार खंयच केलें ना। 35 वर्सां हांव काम करता आसतना आतां खंय तरी म्हाका आमदारकी मेळ्ळा हें मेळ्ळा, पूण ताजे नंतर आमदार जालो किंवा हांव पंच जालें जर जाय जाल्यार सादारण आतां 35 वर्सां जाल्ल्यात। पंच जाले नंतरय बी हांवें इमिडिएट कितें आमदार जावपाक जाय म्हणून केलें ना, काम करीत रावलो। मंडळाचे अध्यक्ष 2 फावटी जालो, पूण तरी आसतना अश्यो मागणी घालना। ज्या वेळार भारतीय जनता पार्टीन म्हजें सिलेक्शन केलें त्या वेळाचेर पूर्ण बळ लावन हांव लढलो आणि निवडूनय आयलो।